एक पातकी नुस्तोरी चंद्रकांत ह्या दोनान परमळीत तेल घेऊन आयली. जेजूच्या पांयाशी फाटल्यान रावून आपल्या दुखांनी ताचे पांय धुवंक लागली. आपल्या केंसांनी ते पुसून ताचो उमो घेवन ताका तेल लायत आसली. आनी बायले वाटेन ओडून ताणें सिमाक म्हणलें, तुवें हे बायलेक पळयलाय मू, हांव तुमगेर आयलों आनी म्हजे पांय धुवंक तुवें उदक दिलें नाय, पूण हिणें आपल्या दुखांनी म्हजे पांय धुले आनी ते आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें म्हजो उमो घेतलो नाय, पूण ही आयल्या ते मेरेन म्हज्या पांयाचो उमो घेवनूच आसा. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल घालें नाय, हिणें परमळ हाडून म्हज्या पांयांक लायलो. देखून हांव तुका सांगता, हिची जायतीं पातकां भोगसलीं अशें म्हूण हिचो व्हडलो मोग दाखोवन दिता. थोडें भोगसलां तो थोडो मोग दाखयता. आनी ताणें तिका म्हणलें, तुजी पातकां भोगसलीं. आनी बरोबर जेवणाक बसल्ले ते आपणा भितर म्हणूंक लागले, पातकां लेगून भोगशिता तो कोण हो? आनी ताणें म्हणलें, तुज्या भावार्थ वरवीं तुका तारण मेळ्ळें, शांतीन वच. बाबीणानो, कितले फावटी जेजून आमकां भोगशिल्ल्यान कितलो मोग आमकां दाखयला. आमी उपकारी आसा काय? ही बायल उपकारी जाली. तिणें बापाचो मोग, जेजूचो मोग आनी भोगसण अणभवलें. ते पासून उपकारी काळजान ती आपल्या दुखांनी जेजूचे पांय धुता, आपल्या केंसांनी ते पुसता. म्हणून आमी उपकारी जावया, देवाचे उपकार आठवया.